मनीस हर एकल्याचें जिवीत एक पयन आमी इंग्लिशांत म्हणटा फ्रॉम ऊंब टू टूंब म्हणून जल्मांतल्यान मरणा पर्यंत मनशाचें जिवीत एक पयन आनी ताच्या जिविताच्या पयनार हर एक हंतार मनीस आनीकल्याचो सांगात सोदता. कोणे हांगा इनर हिलींग केलां तुमकां सारकें कळीत आसा. पयलें मनशाचें जिवीत आवयच्या कुसव्यांत 9 म्हयने या थोडे दीस चड या थोडे म्हयने उणे आनी ताचो संबंद केवल आवय सोय. त्या भुरग्याचो कुसव्यांत आसलेल्या भुरग्याचो संबंद केवल आवय सोय मात्र. त्या भुरग्याक जाय सांगात आवय सो. 9 म्हयने भरल्या उपरांत जल्म दिताना जल्माल्या घडये तावन थोडे दीस थोडे हप्ते थोडे म्हयने मात्र थोडी वर्सां त्या भुरग्याक सांगात आवयसो बापायसो जावं पुरो ताचे वनी पयलें जल्माल्या भावांसो आनी भयणीसो. तोय केदाळ पर्यंत जावं पुरो घरांतून भायर पडटा पर्यंत इस्कालाक वेता पर्यंत. इस्कालाक गेल्ल्या उपरांत आवय इल्ली पयस जाता बापूय इल्ले पयस जाता भाव भयणी इल्ली पयस जातात. इस्कालांतली भुरगीं लागीं जातात आनी शिकोवची टिचरां मास्टर तिके लागीं जातात. आनी पयल्या क्लासींत कितलें शिकताय तदोळ पर्यंत तुका सांगात दितात तुजे इश्ट इश्टिन्यो क्लासमेट्स म्हणटा आमी ह्या टिचरां ह्या मास्टर ह्या शिक्षक. आतां शिकून जाल्ल्या उपरांत चड शिकोवंक वेताना ह्या एलिमेंटरी इस्कॉलांत कोणाची तुका वळख आसली इश्टगात आसली तांकां तूं विसराताय आनी कॉलेज करतना गी आनी चड शिकतना गी जायतीं आसा जाल्यार तांचे पैकी एकल्याक एक दोगांक मात्र तूं सांगाता रावंक विसताय. बेस्ट फ्रेंड म्हणून चेडवाक चेडो चेड्याक चेडू. आनी ते क्रमेन कितें जाता तुमी जाणात आतांच्या काळार लव जाता मागीर लव जावन लव मॅरेज जाता. आतांच्या काळार पयलींच्या काळार वळख तितल्याक साखेर जाताली मागीर शिकोवन तांच्या कामाक पयस वतली आनी मागीर अरेंज मॅरेज जातले. आतां लव मॅरेज म्हणलें कितलो तेंप म्हणून बाबा स्टॅनी बरें सांगलें न्ही गी काजार दीस संतोष थोडे दीस वचून दीत थोडी वर्सां वचून दीत मागीर कळटा म्हणून तुमी सकड आसल्यात. तोय सांगात तोय संबंध केदोळ पर्यंत आसता पर्यंत गो आसता पर्यंत या बायल आसता पर्यंत. आनी थोड्यांक गो आसल्यार बायल आसल्यार तो सांगत ना. गो जीव आसा बायल जीव आसा पूण सांगत ना. देखून तो सांगात तुटला देखून दुसरो सांगात तोय केदाळ पर्यंत. आतां गो मेलो बायल मेली तेदाळ कोण आसो सांगात. सैरीन तुका लागीं घेनात कुटुंबाचें तुका लागीं येनात जावं पुरो तेदाळ थोड्यांक ह्या संवसार असो सांगात संवसाराची इश्टागात. आनी ती नातल्यार थोड्यांक मागीर सुरू जाता सांगात बतलीसो सांगात बिडी सिगरेटीसो सांगात ड्रग्साचो ह्या सांगात जावं पुरो दुसऱ्या चेड्यांचो ह्या चेडवांचो ह्या दादल्यांचो ह्या स्त्रियांचो मरता पर्यंत हर एक लाश येता सांगात. आनी तोय मेळना जाल्यार तुमी पळयतात युरोपांत सांगात सुन्या माजर आसो सुन्या काणयोनी जिवोवची आसात ह्या माजरां काणयोनी जिवोवची आसात. युरोपांत मात्र न्ही आमच्या गांवांत आसात जायतीं जाणां. थोड्यांक एक माजर आसल्यार पवना 1 डझन माजर आसल्यार 19 तांकां भुरगीं पयस माजरां लागीं तांकां कुटुंबाचीं पयस सुनी लागीं. आनी असलो संबंद शाश्वीत गी
असलो संबंध जावं तुज्या आवय कडेन बापाय कडेन भावा कडेन बहिणी कडेन घोवा कडेन बायले कडेन भुरग्यां कडेन नातुरां कडेन आनी कोणाय कडेन ह्या बतली कडेन ह्या खंयच्याय वायट सवयांक तुजो संबंध आसा जाल्यार तो शाश्वीत घे. कितें संवसारांत सुरू जालां संवसारांत चाकेर जाता भावा भयणी. संवसारांत तुवें जोडिल्लो संबंध आसा पळय तो संवसारांत चाकेर जाता. आनी जर तर संवसार घेवच्या पयलीं तुजो संबंध आसलो तो संबंध संवसारांत आसतना तूं जोडटाय तो संबंध मात संवसारांत आसतानाय संवसार सांडल्या उपरांत तुज्या सवेंत उरतलो. आनी तो संबंध जावन आसा तुजो एकवट बापा सवें पुता सवें आनी पवित्र आत्म्या सवें.